प्राचीन काळाचे दुसरे सातोळे बिरेस्तार जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप सर्फेसपूर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विस्वास दवरता आनी मनशाच्या आदारार पातयेता आनी जाचें कालीज सर्फेसपोराचेर ना त्या मनशाचेर शिराप। अंतरोळांतल्या सुकलोलें तोंड कशें तो बरें आयल्यार तें पळोवंक ताका दोळे नात। अरण्यांत सुक्या कोरड्या जाग्यार खाऱ्या आनी लोक नासलोल्या गांवांत तो जियेता। जो मनीस सर्फेसपोराचेर पातयेता आनी जाचो विस्वास सर्फेसपोराचेर आसा त्या मनशाचेर आशिर्वाद। आपली पाळां उदकांत पावयतल्या व्हाळाच्या देगेर रोयलोल्या झाडां वरी तो गोरमी पडटच ताका भिरांत ना। ताचीं पानां सदांच पांचवी, पावस नासलोल्या वर्सा ताका पोरवां ना आनी फळ दिल्या बगर तो कदींच रावो ना। काळीज म्हणल्यार सगल्या वन घातकी, ताका बऱ्या मार्गार हाडूंक उपाय ना। ताचे गूट कोणाक थावे? हांव सर्फेसपूर जण एकल्याच्या काळजाचो थाव घेता। अंतस्करण हांवूच विस्कुटोवन पळयता आनी जण एकल्याच्या कोरण्यांनी आनी वावराच्या फळा प्रमाणे मजुरी दिता। देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार। आमचो जबाब जातलो सर्फेसपोराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच बागी। जो मनीस नुस्त्यांची बूद घेवन चलना वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशांच्या सांगाता बसना तो खरेंच बागी। सर्फेसपोराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा। जबाब सर्फेसपोराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच बागी। वावत्या व्हाळाच्या देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा प्रमाणे जातात फळां आनी कदींच बावन पडना ताचीं पानां। असल्या रुखा वरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ। जबाब सर्फेसपोराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच बागी। पूण नुस्त्या मनशांचें अशें न्हय, दुबावा विण अशें न्हय, तें कोण जाणो? वाऱ्यान उबून वेता तसलें पड बऱ्या मनशाची वाट सर्फेसपूर राखता, पूण नुस्त्यांची वाट निसंतणाक पावयता। जबाब सर्फेसपोराचेर विस्वास ठेवता तो खरेंच बागी। उद्गार बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून तें सांबाळटात आनी आपल्या थिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी। लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान। जेजून फारिजेवांक सांगलें, कोण एकलो गिरेस्त मनीस आसलो, तो तांबडी आनी नाजूक आंगोस्त्रां न्हेसतालो आनी दिसाच्या दिसा व्हडा दोबाज्यान बरीं बरीं जेवणां करीत आसलो। आनी लाजार नांवाचो एक भिकारी सगलेंच चवनांनी बरोवन ताच्या दारवट्याशी पडून आसलो। गिरेस्ताच्या मेजावयलें पोट्टा तें खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो। सुणी लेगून येवन ताची चवनां ल्हेंवतालीं। मागीर जालें तें हें, तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका अब्राहमाच्या गोपांत व्हरून दवरलो। तो गिरेस्तूय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो। येमकोणांत आठावीटे भोगता आसतना आपले दोळे उबारून अब्राहमाक आनी ताच्या गोपांत आसलोल्या लाजराक ताणें पयस थावन देखलो आनी अशी बोब मारली, अब्राहम बापा, म्हजे चुचुरे धोर आनी आपल्या भोगताची थेंबी उदकान बुडोवंक म्हजी जीप थोंडावंक लाजराक धाड, कित्याक ह्या उज्यांत हांव बारी वळवळटा। आनी अब्राहमान म्हणलें, पुता म्हज्या, तुज्या जिवितान जितलें तुवें सूख भोगलाय तितलें लाजारान दूख सोसलां म्हूण उगडास कोर।
म्हणटोच आतां ताका बुजोनी बुजवण मेळटा आनी तूं दोगदोगताय। तितलेंच न्हय, कोण हांगा थावन तुमचेशी वचूंक सोदीत जाल्यार ताच्यान जायना न्हय म्हूण थंय थावन हांगा येवंकूय जायना। कित्याक आमचे आनी तुमचे मदें मोटें व्हडलें पाताल किरायलोलें आसा। तेन्ना ताणें म्हणलें, अशें जाल्यार बापा म्हाका म्हज्या बापाच्या घरा धाड म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता। तर म्हाका 5 भाव आसात, ते हे व्हडव्याचे सुवातेर येना जावंक तांकां शिटकावचे। पूण आब्रावान ताका सांगलें, तांकां मोजेस आनी प्रवादी आसात, ताचे ताणेन आयकुचें। ताणेन म्हणलें, तशें न्हय आब्रहाम बापा, मेलोल्यांतलो कोणूय ताचेशी वचत जाल्यार ते मन बदलतले। शें की आब्रहामान ताका सांगलें, मोजेसाच्या आनी प्रवाद्याच्या ते आयकनात जाल्यार मेलोल्यांतलो कोणूय जिवंत जाल्यार लेगून ताच्या मनांत सत रिगचें ना। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता।